कामाक आयच्यान सुरवात करता, ताका हांव कितें ताबो घेवप हें घेवप बी असलें कांय म्हणना. ताबो घेवप कांय आसना, तें हें सगळें लोकांचें आसता. लोकांचें काम करपाक सुरवात केल्या, जें कितें म्हजे कडेन जबाबदारी जी कितें आयिल्ली आसा ती जबाबदारी गोंयच्या जनतेच्या हिता खातीर पार पाडप, ह्या दृश्टीन आवश्यक असणाऱ्यो सगळ्यो गोश्टी हांव करतलें. आवड निवड हाजो प्रश्न आसना, जें कितें समोर आयिल्लें आसता तातूंत तें काम करप, तातूंतल्यान आवड ना जाल्यार सुद्दां आवड निर्माण जाता. उदाहरण दिवपाचें जाल्यार सभापती तशें अत्यंत आवडीन हांवें तें घेतिल्लें अशें न्ही सभापती पद, पूण तें काम करता करत लक्षांत आयलें की हातूंत भरपूर करपा सारकें आसा, तातूंत हांव इतलो इनवॉल्व जालो भितर पूर्णपणे आनी तें आवडीन सगळें काम केलें. तशीं आत्तां म्हज्या हातान जीं खातीं आयिल्लीं आसा तीं सगळींच आवडीनच करतलो हांव. तें अशें न्ही, हें बरें न्ही, तें वायट अशें म्हणून कुशीन दवरून, तशें जाल्यार तूं काम करूं शकना, तुजो इनवॉल्वमेंट ना जाल्यार काम करूं शकना. ते इशू मुळांत कितें आसा, कशें आसा हें समजून घेवपा खातीर हांवें त्या त्या खात्यांच्या अधिकाऱ्यांक आज आपयल्ले आसात. त्या बसतलो हांव पयलीं तांचे कडेन, तांचे इशू कितें आसात, कारण लोक कितें कितें एज्युकेशन करता त्यो वर्तमानपत्रांतल्यान सगळ्यो बातम्यो येत आसतात, पूण बऱ्याचदां ते एक बाजू आसता. अधिकारीक स्वरुपाचेर ताजें नेमकें कितें, सरकारचें कितें म्हणणें आसा, आमच्या अधिकाऱ्यांचें कितें म्हणणें आसा आनी प्रत्यक्षान तें कितें आसा हें समजून घेवपाची गरज आसा. तें हांव करतलो पयलीं, आनी मागीर तूं ते प्रश्न कशे सोडोवप, हाव टू एड्रेस ऑल दोज इश्यूज वील बी डिसायडेड लेटर. कितलो न्याय दिवपाक शकतलो हें लोकांनी ठरोवपाक जाय, पण हांव प्रामाणीकपणान हें सगळें काम करतलो. आनी म्हजो असो विश्वास आसा आयज पर्यंतच्या म्हज्या जिवनांतलो, जी जी गोश्ट हांवें प्रामाणीकपणान केल्ली आसा ताका योग्य प्रकारे लोकांनी प्रतिसाद दिल्लो आसा, योग्य प्रकाराचो. म्हाका खबर आसा की आमचे सगळे ह्या प्रशासनांतले जे अनुभवी अधिकारी आसात ते निश्चीतपणान म्हाका मिसगायड करचे ना, गायड करतले, हाजेर म्हजो विश्वास आसा. हांव एकच गोश्ट सांगता हातूंत ह्या सगळ्या खात्याच्या बाबतींत, जें हांवें म्हज्या जिवनांत केल्ली आसा ती म्हणजे ह्या सगळ्या भितर पारदर्शिता आसतली, ट्रान्सपरंसी आसतली, कोणाक शंका घेवपाक जागो आसचो ना. हांवें म्हज्या जिवनांत जशें केल्लें आसा किंवां सभापती पदाचेर आसतना सुद्दां ज्या पद्दतीन हांवें केल्लें आसा थंय हांवें कोणाक डावट घेवपाक कांय चान्सीसच दवरूंक ना. तशा पद्दतीची म्हज्या हातान आशिल्ली खातीं जीं आसात तीं इतलीं ट्रान्सपरंट आसतलीं, ताचें कामकाज ताचो कारभार, इतलें हांव आयज ह्या वेळार सांगूंक शकतां.